देव बरो दीस ती तुमकां समेजता भोव मोगाच्या न्हू आज एक दबाजीक परबेचो दीस आमच्या भारत देशाचे स्वातंत्र्योत्सवाचो दीस सुटके परबेचो दीस आनी आमकां क्रिस्तवांक आनीकी अधिक संतोशाचो आनी आनंदाचो दीस मोरयेच्या स्वर्गा वर्णाचो दीस ह्या परबेचे शुभाशय हांव तुमकां पाठयतां बंद देडेकाल आसल्या आमच्या भारत परजेक आमकां सुटका मेळ्ळेल्या वेळार जाल्लो संतोश अपरिमीत आनी त्याच दिसा ऑगस्टाच्या 15 तारखेर आमी क्रिस्तांव कॅथोलीक मोरयेमायेक देवान कुडी आत्मे समेत सर्गार व्हेलें हें एक वर्तें भावार्थाचें सत आमी संभ्रमता देखून ह्या फेस्ताचे आशिर्वादां बेसां हांव तुमकां मागतां हर एक दिसा आमी सकाळीं आराधन करून मिसाचें बलिदान आरंभ करता पूण आज संतोषो दीस आज आयताराच्या दिसा प्रमाणेच आमी आचरिता देखून पयले मोरयेमाये विशयांत आमी नियाळ करया ताजे उपरांत मिसाचें बलिदान हांगासर आमी भेटयतल्या तर मोगाचें न्हू मोरयेमायेचें गीत गावन देवाच्या उतरांचो नियाळ आमी आरंभ करया. जय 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 माये तुका जय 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 सांभाळ दर माये आमकां विघ्नान वारा सांभाळ दर माये आमकां विघ्नान वारा राखोन वर माये जीवनान मरणान राखोन वर माये जीवनान मरणान जय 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 माये तुका जय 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 जुवांव केल्लें उगडापण ह्या बुकांत आवस्वर 11 ओळ 19 रेव्हलेशन चॅप्टर 11 वर्स 19 तेदवा सर्गी देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्ल्याची पेट तातूंत आसलेली दिश्टी पडली तो व्हड जगलावणी धांवली गाज आवाज जालो घडघडे मारले भूंय कांपणी जाली आनी खऱ्यांचो पावस वतलो. आवस्वर 12 पयली आनी दुसरी ओळ चॅप्टर 12 वर्सेस 1 and 2 तेदवा अंतराळी एक व्हड खुणां दिश्टी पडली एक स्त्री सूर्य न्हेसलेली तिच्या पांयांतळा संद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट ती भरलेली गर्भेस्तीण आपल्या प्रस्तुतपणाचे दुखीन ती हाक बोब मारतली तेदवा अंतराळी आनी एक खुणां दिश्टी पडली एक महासरोप उज्या बरीन तांबडो ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां ताचे हर एक तकलेर एक मुकुट आपले शिमटेन अंतराळा वयल्या नखेत्रांचो 3 एक वांटो ताणें मारन जडोवन भुमीचेर घालो. भोव मोगाचें न्हू एका भुरग्यान आपल्या बापाय लागीं एक सवाल विचारले डॅडी तुका कितलें पयस पळोवंक साध्य जाता हाव फार कॅन यू सी डॅडीन म्हळें म्हाका लगभग 3 किलोमीटर पयस पळोवप येता जर तर आकाश नितळ आसा आकाश परिसर नितळ आसा मोडानांत तर लगभग 3 किलोमीटर पयस पर्यंत पळोवप येता आनी उपरांत डॅडीन भुरग्याक विचारलें तर म्हज्या दुवे
तुका कितलें पयस पळय येत. तितल्यार ताची धूव ल्हान भुरगें म्हणालें, डॅडी, विशेश काळोखाच्या राती हजारो करोडांचे किलोमिटर पयस असल्या नखेत्रांक हांव पळोवंक शकता. भोव काळख्या राती करोडांचे किलोमिटर करोडांची मैलां पयस आसच्या नखेत्रांक हांव पळोवंक शकता. होय मोगाच्यानो, मोरये मये विशांत नियाळ करता आसतना, तिच्या स्वर्गारोहणा विशांत नियाळ करता आसतना हे घडीत म्हज्या उगडासाक आयलें. होय मोगाच्यानो, मनशा कुळाच्या पातकाच्या त्या वातावरणांत मोरी माई जळजळीत आनी प्रकाश भरीत नखेत्रां बरी परजळटा. देखून तिका आमी व्हडा भक्तीपणान म्हणटा फांत्या फाराच्या नखेत्रां. सांज जाता आसतना धरणीचेर काळोख पडटा आनी मोदान रातीर विशेष काळोख आसता आनी ताजे उपरांत सकाळींच्या 3 वरार फांतें आरंभ जाता आसतना थंयसर एक अपुर्बेचें नखेत्र आकाशाचेर परजळटा. ताका आमी म्हणटा फांत्या फाराचो सुकुरू, फांत्या फाराचें नखेत्र. मोरये मायेक फांत्या फाराच्या नखेत्राक आमी सरी करता. कित्याक सोडवणेचो सूर्य उदेंवचो जालो आसता. संवसारार सकाळीं सूर्य उदेंवच्या पयलें फांत्या फाराचो सुकुरू, फांत्या फाराचें नखेत्र तें उदेता. त्याच रितीन सोमी जेजू सोडवणेचो सूर्य ह्या संवसारांत जल्मच्या पयलें मोरये मायेचो जल्म जालो फांत्या फाराच्या त्या सुकुरा बरी. देखून फांत्या फाराच्या नखेत्रां म्हणून आमी मोरये मायेक आपयता. मोरये माये ती आमकां 3 परजळीक संगती पळोवंक मेळटात. तिचो कशें साव गर्भी सांबाळ आनी तिचें आजूम साव आनी ती सर्गार संवसाराची राणी म्हणून देव तिका कुरवार करता. तिजे खत नातलें गर्भी सांबाळ, कशें साव गर्भी सांबाळ. तिजे आजूम साव म्हणजे ती सर्गार कुडी आत्म्या समेत सर्गार वेता आनी ती सर्गा संवसाराची राणी म्हणून देव तिका कुरवार करता. आमी ल्हान आसतना लधीन म्हणटले हांव. त्या लधिनींत मोरये मायेचीं जायतीं बिरुदां आसात, मोरये मायेचीं जायतीं नांवां आसात. त्या नांवां पैकी म्हाका विशेश उडासांचीं नांवां जावन आसात. दाविदाच्या बुर्जा, दाडयाच्या बुर्जा, सुवर्णाच्या मंदिरां, सोल्ल्याच्या आर्का, सर्गींच्या दारवाट्या, फांत्या फाराच्या नखेत्रां. हांव ल्हान आसतना लधीन सांगता आसतना कितलेशे फावटी ही बिरुदां मोरये मायेचीं मानाचे नांवां हांवें सांगल्यांत, उसारल्यांत, आयकल्यांत, पूण ताचो सारको अर्थ म्हाका समजूंक ना. तरी आध्यात्मीक वाड्या वेळार सवकास म्हाका ती समजोवंक साध्य जालां. तिका आमी दाविदाच्या बुर्जा म्हणून आमी आपयता. दाविद राय जुदेवांच्या रायां पैकी, इस्रायलाच्या रायां पैकी एक महान राय. ताच्या राजवडकेक बांगराळी राजवडकी म्हणून आपयतात. आनी सर दुस्मानाचेर ताणें जैत वेलें. कंस दुस्मान दाविदाचेर जैत व्हरूंक सोकोवना. कित्याक ताजे लागीं आसलें एक बळवंत बुरूज, सक्तेवंत बुरूज. ताज्या रावळेरा भोंवती ताणें रावच्या वस्ते घराच्या भोंवतणी बळवंत सक्तेवंत एक बुरूज बांदलें. ताका आमी कोटेंय म्हणटा. कोटे, टावर, फोर्ट्रेस ताणें बांदलें. आनी तें मोड न्हू, तें देसवाड करन दुस्मानांक दाविदा लागीं येवंक असाध्य जावन आसलें. आमी देवाकी एक बुरूज, एक कोटें, एक निवासस्थान म्हणून आमी आपयता आनी त्या प्रमाणे आमी नियाळ करता. किर्तनाच्या बुकान 9 आनी 11 वरांत आमी म्हणटा, जो कोण महोन्नाथ देवाच्या आश्रयाखाल रावता, सर्पदेवदार देवाच्या सावळेन येता, तो सर्वेश्वराक म्हणटा, तुंच म्हजें कोटें, तुंच म्हजो बरवसो, तुजेर दवरता हांव पातयेनी. देवाक आमचें कोटें जावन आमी स्विकार करता. आनी मोरी मायेंत ही आमकां आसरो मेळटा. दाविदाच्या बुर्जा बरी आसलो बळवंत आसरो.
देखून दाविदाच्या बुरजा आमी म्हणटा दाडयाच्या बुरजा. दाडी म्हळ्यार आमच्या तोंडान दांत असतात आनी तातूंत व्हड दाडी असतात घट्ट. इंग्लिशान टावर ऑफ आयवरी. आयवरी म्हळ्यार हस्तीक व्हड दांत असतात. ते मजबूत बळवंत मात्र न्ही ते सोबीत जावन आसात. दाविदाच्या त्या बुरजाक त्या कोट्याक थंयसर सोबायेचे त्या हस्तीच्या दांताचे अलंकृत वस्तू आसल्यो आनी देखून टावर ऑफ आयवरी म्हणटा. मोरये माहेती आमी आसरो घेतल्यार मोरये माहेती सोबाई आसा. आमच्या आध्यात्मीक जिविताक सोबाई आसा मात न्ही आमकां बळवंत संरक्षणय थंयसर तें आसा. आनी उपरांत थंयसर सांगलां सुवर्णाच्या मंदिरा म्हणजे भांगारा बरी आसल्या मोलादीक आनी सोबीत परजळीक मंदिर ती जावन आसा. कसलें मंदिर ती जावन आसा? देखून आमी म्हणटा सोल्ल्याच्या आर्का. उगडापणाच्या बुकांत 11व्या वसरांत 19व्या वळीत तावन आमी वाचता जुवांक जाल्ल्या त्या उगडापणांत तो म्हणटा सर्ग उक्त जालो आनी सर्ग उक्त जाल्ल्या तक्षण ताणें पळयलें जावन आसा सोल्ल्याची आर्क पेट. आमी जाणा उगडापणाचो बूक वाचल्या सुरवेरस जुवांव जेजूच्या आपोस्तलाक गडी पार केल्लो. सुवार्ता प्रकट करता देखून तेदनाच्या अधिकाऱ्यांनी रायांनी चक्रवर्तीन ताका गडी पार केलो आनी गडी पार केलो एका कुदराचेर. कुद्र म्हळ्यार आयलँड भोंवतणी दर्यो आनी त्या कुदराचेर मनीस नात केवल मनजाती आनी जीवदाळी विकाळ जीवदाळी शिवाय ताका थंयसर खावंक जेवंक कांयच ना. आनी थंयसर जुवांव गडी पार जाल्लो पाथमोस म्हणल्यार एका कुद्र्यार थंयसर तो भुक्यो नासलो तान येवन आसलो जरी देवाच्या हाजरपणांत तो रिगलो आनी देवाच्या हाजरपणांत तो जियेलो. देखून सोमयाच्या दिसा साबाताच्या दिसा तो एका भावा परावशांत रिगलो म्हणजे सर्गींचें दर्शन ताका जालें. सर्ग उक्त जालो थंयसर उगडापणाच्या बुकांत बरयता सर्ग उक्त जाता आसतना ताका जाल्लें तें दर्शन तो सांकेतीक रितीन सांगता. देखून तें सांकेतीक रितीन सांगलें मोगाच्यान आमी विविध रितीन आमी समजून घेवयेत. जाणवाय आसली पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल विविध रितीन आमी समजून घेवयेत. एक रितीन आमी समजून घेवचें. ताणें पळयली सोल्ल्याची आर्क पेट. पोरण्या तस्तामेंतांत देवान इस्रायल परजेक मोइजे मुखान स्पश्ट तरान सांगलें तांणी बोंब्या पुजा करूं नजो मुर्ती पुजा करूं नजो देवाचें कसलेंच रूपणें म्हणलें करूं नजो. बगार देवाक ताज्या शब्दांत थंय तांच्या मोदें तांणी जियेचय. देवाचो शब्द तांणी आयका जाय तो परगट करी जाय. देवाच्या शब्दा प्रमाणे जियेल्या वेळार देवाच्या शब्दांत थंय देव तांच्या मोदें वस्ती करता. देखून देवान दिल्ले उपादेश मोइजेन 2 फळयांचेर बरोवन खाण गेल्ले ताणें लोकां मदें हाडलेले जावन आसा. ते दोनी फळयो द स्टोन टॅबलेट्स तांणी एका आर्क पेटेंत दवरल्यो. आर्क बरी आसल्या पेटेंत तांणी दवरल्यो आनी ती खंयसर गेल्यार तांणी व्होवन व्हेले. आनी ती आर्क पेट सोल्ल्याची आर्क पेट तांकां देवाच्या हाजरपणाचे देवाच्या उतरांचे चो संकेत तो जावन आसलो. देखून आतां नव्या तस्तामेंतांत येता आसतना सोल्ल्याची आर्क पेट तेदोळ पर्यंत ती खंय पडोवन गेल्ली ती खंयसर आसा म्हणलें तांकां कळीत नासलें. पूण आतां मोरी माय देवाच्या शब्दाक जर बेस्त जाली. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो म्हणटा जुवांव समाजेल पयला वसर पयली गोळ. देवाचो शब्द वेळा काळा पुर्वी देवाचो आसलो. त्या शब्दाचो मुळावो शब्द जावन आसा लोगोस. देवाचो शब्द देव आपणाकच उगडापें करतना ताज्या शब्दा मुखांत तो उगडापें करता. आनी तो शब्द मनीस जातना मोरये मायेन ताका आपल्या गर्भांत घेतलें. देखून मोरी माय जाली सोल्ल्याची आर्क पेट म्हणजे नव्या सोल्ल्याची आर्क पेट. देवाच्या शब्दाचीच आर्क पेट ती जाता देवाच्या शब्दाचें ताबेर्नाकल. सोम्या जेजूचेंच देवाच्या पुताचें सांतीसिम त्रिंदादीच्या दुसऱ्या व्यक्तीचें ताबेर्नाकल ती जाली. आनी देखून आमकां थंयसर उगडापणाच्या बुकांत 12व्या वसरांत पयल्या वळीर तावन आमी वाचता एक स्त्री थंयसर दिश्टी पडली. थंयसर पुरुश म्हणून सांगोना दादलो म्हणून सांगोना एक स्त्री. ताचो अर्थ देव आमचो मोग करता आसतना एका स्त्रियेच्या मोगान एका आवयच्या मोगान एका भयणीच्या मोगान तो आमचो मोग करता. देखून मोरी माय जावन आसा तो गुर्त. मोरी बाय जावन आसा एक संकेत. सबार जण जाणारी ही स्त्री म्हळ्यार पवित्र सभा म्हणून उलो करता. पवित्र सभा वय पवित्र सभाय एक स्त्रिये भशेन देवाच्या भुरग्यांचो मोग करता. मोरये माये ती तसलो मोग आमकां तो उगडापो जाता. आनी ती सुर्याक न्हेसलेली सूर्य म्हळ्यार देव जावन आसा आमच्या सोडवणेचो सूर्य.
सासनाक परजळसो सूर्यो. आतां मोरी माय सुर्याक कस नेसलेली म्हळ्यार देवाक कस नेसलेली, पवित्रपण नेसलेली, भाग्यवंतपण नेसलेली, भक्तीपण नेसलेली, सत नेसलेली, देवाचें हाजरपण ती नेसलेली जावन आसा. आनी तिच्या पांयां तळा संद्र जावन आसा, गुर्तू सोबाय असो, ती सेगुणाची सुंदर व्यक्ती ती जावन आसली. आनी तिच्या माथ्यार 12 मुकुट, पवित्र सभेच्या माथ्यार 12 मुकुट, 12 जावन आसा गुर्तू, 12 कुळयांचो इस्रायेलाच्या त्या जाकोबाच्या 12 जाणां भुरग्यांचो, पुतांचो, आनी 12 आपोस्तलांचो, वय 12 मालगाड्यांचो, आनी 12 म्हयन्यांचो. मोरी माय जावन आसा आपोस्तलांची राणी, पात्रियार्कांची राणी, मालगाड्यांची ती राणी. आनी मोरये मायेचें भक्तीपण आमी आदरता आसतना हर एका म्हयन्यान, हर एका दिसा, हर एका हडये म्हणल्यार बरी मोरये मायेच्या भक्तीपणा द्वारे आमी देवाक लागीं सरयेत. देखून मुंदरसून थंयसर देवाचें उतर म्हणटा ती प्रस्तुतपणाच्या दुखीन हाक बोब मारतली. प्रस्तुतपणाची मोरी माय जेजूक बाळान जावन जाल्यार ती भरलेली गर्भेस्तीन. म्हणजे मोरी माय निरंतरी देवाचो शब्द मोगाचें आमकां ती दिता. मोरये मायेचें भक्तीपण कोण आदरतात तांकां परतून परतून देवाचें उतर परगट जाता. देखून आमी कोणतासो तेर्स करतना आमच्या बापा नामान मोरये परतून परतून सांगता हांव तरी नव्या नव्या रितीन देवाच्या हाजरपणांत आमी प्रवेश जाता. मोरये मायेच्या सांता भक्तांच्या आजबडव्यांच्या हाजरपणांत प्रवेश जाता आसतना देव आमच्या लागीं नव्या नव्यान तो उलयता. देखून मोगाचें कोणतासो तेर्स केदींच सोडचो न्ही. हांवें तरणाट्यांक म्हणचें हर एक फावटी मोगाचें तुमी कोणतासो तेर्स सोडी नाकात. तरणाटीं घरा आसतना तेर्स सांगतात, आमोरी सांगतात, घर सोडल्या उपरांत हॉस्टेलाक गेल्या उपरांत दुसऱ्या शाराक गेल्या उपरांत कोणतासो तेर्स सोडतात आनी उपरांत ती सुरसुरतात. कितलें ती मोरये माये तावन भक्तीपणां तावन पयस सरतात, तितलें देवा तावन पयस सरतात. सोबार वायट संवयो तांकां वेडो घालतात. बेबदेपण, बिडी, सिगरेट, ह्या अनिश्कळपण आनी अविस्वासपण, जायते वायट संबंद आनी आळसाई ह्या जिवितांत सलवणी तांकां वेंग मारता. परतून परतून आमी मोरये मायेच्या भक्तीपणाच्या तेर्सांती लागीं आयिल्ल्या वेळार चड आनी चड देवाचें उतर आमच्या जिविताचो उजवाड जाता. किर्तनाच्या बुकांत 119व्या अवसरांत 9वी आनी 10वी वळ म्हणटा एक तरणाटो आपली जिणी आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत देवाच्या उतरांचेर नियाळ केल्ल्या द्वारे मात्र. देखून मोगाचें कोणताचो तेर्स केदींच तुमी साडी नाकात. आनी थंयसर ती स्त्री हाक बोब मारतली. पवित्र सभा मोगाचें निरंतरी आमकां देवाचें उतर आमकां दिता. मात न्ही ती प्रस्तुतपणाच्या दुखीन हाक बोब मारता. म्हणजे देवाचें उतर मोगाचें 2000 वर्सांत हांव तें परगट जालां तरी पवित्र सभेचीं भुरगीं परतून परतून देवा तावन पयस सरतात, देवाच्या उतरांत तावन पयस सरतात. आपल्या मोरये मायेच्या त्या भक्तीपणां तावन, कोंताच्या तेर्सा तावन, आमोरी तेर्सा तावन, सकाळीं सांजेच्या मागण्या तावन पयस सरतात. देखून निरंतरी पवित्र सभा हाक बोब मारता. मोरये माय मोगाचें निरंतरी परतून परतून सगळ्या संवसारांत थंयसर हांगासर दिश्टी पडोवन पातक रडोवन जिणी बदलून सोमयां येवच्या खातीर मोगाचें ती आमकां उलो दिता. आनी अशें ती प्रस्तुतपणाच्या दुखीन थंयसर हाक बोब मारता आसतना थंयसर आनी एक खुणां दिश्टी पडली. थंयसर दिश्टी पडलो कितें? एक महास्वरूप. आनी तो महास्वरूप मोगाचें म्हणजे देंवसार सैतान लुसिफर. ह्या संवसारांत मोगाचें देंवसार लुसिफर सैतान क्रियाशील जावन आसा. सर्गीचो जागो ताणें होगडायला. ताणें कितें केलां? आपल्या शिमटेन तिनांत एक वांटो सर्गा वयले नखेत्रां ताणें सकला घाल्यान. मोगाचें देवाच्या भुरग्यांनी आकाशा वयल्यान नखेत्रां बरी परजळाची म्हणून फिलिपकारान बरयल्या पत्रांत सांबावला मुखांत्र देव आमच्या लागीं उलयता. तरी मोगाचें आमच्या पैकी सबार जण देवाची कृपा होगडावन घेता. तिनांत एक वांटो लोक देवस ना म्हणटा देवा तावन पयस सरता. उरलेले तिनांत 2 वांटे लोक सयत परतून परतून पातकांत पडटा, ह्या देवा तावन पयस सरता. तांकां मोगाचें देव परतून परतून फाटीं आपणाच्या खातीर मोरये मायेचें भक्तीपण तो दिता. देखून थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा तो महास्वरूप त्या स्त्रियेचेर झूज मांडटा. त्या भुरग्याक ग्रासूंक तो पळयता. पूण मोगाचें तो भुरगो तो वाडटा आनी खुर्सार मरोन तो देंवसारा सैतानाक आपल्या पांयां तळा संपूर्ण तळान मस्तून देसवाट करता. देखून मोगाचें सैतान देंवसार संपूर्ण तळान सलवल्लो आमचो दुस्मान जावन आसा. देखून आमी भिवची कांयच गरज ना. सोम्या जेजू क्रिस्तांतय आमकां देंवसाराचेर, सैतानाचेर, दुश्ट शक्तीचेर, पाताळाचेर शक्तीचेर संपूर्ण तरान जैत आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी मोरये मायेच्या भक्तीपणाद्वारे मोगाचें आमी चड आनी चड सोम्या जेजूक आमी लागीं जाता. थंयसर 17वी बोळ आमकां म्हणटा रेवलेशन चॅप्टर 12:17 तो महास्वरूप रागान बरोवन, कित्याक तो रागान क्रोधान भरला, ताची वेळ घडी उणी जाल्या. समी जेजू पुनर्जिवांत जावन सर्गार सोडून ताणें आमकां सर्ग उक्त केला. आमी सकाळीं सर्गा गेले
त्या देंवसारा सैतानाक लुसिफेराक नाका देखून हरी एकल्या आड वाटेन तो ओडूंक तो हर प्रयत्न करता आसतना मोगाचें न्हू मरियमाच्या भक्तीपणा तावनी आमकां पयस करूंक तो प्रयत्न करता देखून जुवांव केल्या त्या उगडापणांत तो आमकां म्हणटा तो महास्वरूप त्या स्त्रियेच्या भुरग्यांचेर तो झुजाक रावलो. तर मोगाचें आमच्या जिवितांत मरियमाचे भक्तीपण आदरच्या कितले अडखळी आमकां येतात तरी मोगाचें न्हू मरियमाच्या भक्तीपणांतावन आमी पयस सरचे नाका. मरियमाच्या भक्तीपणांतय मोगाचें न्हू 3 संगती स्पश्ट तरान आमी वळखून घेवयेत या ध्यान करयेत. मरियमाय मागण्यार ध्यानार आसतना लुकास वांजेल 1 वसर 20 आनी 6 वळ म्हणटा 6व्या म्हयन्यांत देवान आंजबडव्या गाब्रियेलाक नासरांतल्या एका स्त्रिये सरशी पाठयलो. तो देवदूत भितर सरन मरियेक म्हणालो नामान मरिये कुरपेन भरलेले सोमी तुजे सांगत आसा. म्हणजे मरिये म्हळ्यार ती आमी पळोवचें वर्तें लक्षण जावन आसा ती कुरपेन भरलेली. दुसरें आमी पळयता त्या आंजबडव्यान सांगिल्ल्या सर उतरांक हकरेक मरियमाय म्हणटा आपले समेची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. म्हणजे देवाच्या कुशेक ती संपूर्ण तरान खालती मान घालता. आनी तिसरें आमी पळयता देवान जें कितें बसयलें तें सगळें ती घडतलें घडोवन येतलें म्हणून ती सत मानता. देखून 3 संगती आमी पळयता. पयलें ती कुरपेन भरलेली सोम्या जेजू विशयांत जुवांवच्या वांजेलांत 1 वस्वरांत 14व्या वळीर आमी वाचता आनी शब्द मनीस जालो आनी सतान आनी महिमेन भरलेली सतान आनी कुरपेन भरलेली ताची महिमा आमी देखली. देवाच्या एकाच पुताक सहज जाल्ली ती महिमा. सोम्या जेजू थंय सत आनी कुरपा सांगता येता. जिवितांत सडा वचोन म्हाका सत आनी कुरपा सांगता येना. कोर्टांत पळयल्यार कुर्तीक आमी गेल्यार थंयसर सत प्रमुख म्हत्वाचें. जर तर कोणी खुनी केल्या म्हणून रुजू केल्यार ताका फाशी मेळटाच. जर तर ताणें खुनी करूं ना म्हणून रुजू केल्यार ताका सुटका मेळटा. पूण ताणें खुनी केल्या म्हणून रुजू जाल्यार उपरांत ताका काकूत ना दया ना थंयसर कुरपा ना. कुरपा म्हळ्यार उचित रितीन दया काकूत दाखोवची. आनी काकूत खंयसर पळयता कुरपा खंय पळयता दया खंय पळयता एका आवय ती घरांत भुरग्यान कितलेय चुकी केल्यार आवय ताका बक्षिता. भुरगो सांजेर सांगनासतना भायर गेलो आनी पाटी आसतना भिजोन आयलो आनी घरा आयलो सुखोंकली काडूंक लागलो. शेळ जाली ताका नाक पिडूंक लागलो. भयणीन ताका जोर केलें तुका सांगल्यार आयकनाय आवय बापायचें सांगलें आयकना म्हजें सांगलें आयकना वचोन भिजोन आयलाय आतां ताप आयलो आतां तुका कोरोना येवंक पुरो. बापायनी ताका जोर केलें कित्याक भायर वयचें तुवें इसार नासतना भायर कित्याक वयचें काळो जावचें पयलें पाटी येत आसलें कित्याक पयस कित्याक इतलो वेळ केलोय. पूण आवय कितें करता आवय लागीं येता आनी म्हणटा तो एक कसलो खोटो पावस गी म्हजो भुरगो खेळटानाच पावसान येयचंय गी म्हज्या भुरग्याक ताणें भिजयचंय गी म्हज्या भुरग्याक शेळ जावच्या बरी ताप येवच्या बरी त्या पावसान येजय गी कसलो पावस कडना. ती तुवालो हाडटा भुरग्याचें माथें पशयता आनी बरें करून ताका ताचें माथें सुकयता आनी उपरांत उदकान न्हांवन ताका बरो कसाय करून दिवन भुरग्याचो मोग करता. देखून एका आवय ती मोगाचें न्हू आमी कुरपा पळयता दया काकूत पळयता कोर्तींत आमी सत पळयता. पूण सोम्या जेजू थंय सत आनी कुरपा सांगाता आयली. आनी मरिये माये थंय आमी मोगाचें न्हू आमी पळयता मरिये माये थंय सत आनी कुरपा देवान तिका विंचली पूण देवाच्या कुरपेक ती संपूर्ण तरान योग्य जाली. आपणाक संपूर्ण तरान देवाक तिणें समर्पण दिलें. देखून आंजबडव्यान तिका म्हळें नामान मरिये कुरपेन भरलेले. आतां मोगाचें न्हू मरियमाच्या आजूम सावाचें फेस्त आमी करता कित्याक देवान ती मेल्या उपरांत तिची कुसडाय पळोवंक सोडली ना. कित्याक देवा पुताची जेजूची आवय ती जावन आसली. देखून देवान तिका कुडी आत्म्या समेत सर्गार व्हेलें आनी सर्गा संवसाराची राणी जावन देवान तिका कुरवार केलें. देखून मरियमाचें भक्तीपण आमी आदारता आसतना आमी जाणा जाता मरियमाये बरी मोगाचें न्हू आमी सोम्या जेजूक आमचो सोडवणदार म्हूण स्विकार करून ताका आमी सतमंत आसतना आमची कूड मोगाचें ह्या संवसारांत आमी मेल्या उपरांत कुसल्यार देव ती पुनर्जीवंत करतलो तो रुपांतर करतलो परजळीत करतलो आमकांय देव सरकार व्हरतलो त्या परजळीक महिमेवंत कुडींत आनी मरियमाये सवें सासनाक सरकार जिवोवचे भाग आमकां फावो करतलो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हो आमचो भावार्थी ही आमची पातयणी हो आमचो विश्वास जावन आसा. देखून आमी मरियमाचें भक्तीपणांत आसतना चड आनी चड मरियमाया बरी जावंक आमी
प्रयत्न करता हांव कित्याक मरये मायेन देवाच्या उतरांक खालती मान घाली. हाबळे समेची साखर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. हाबळे समेची साखर म्हाका जेन्ना पयली स्त्री येव जावन आसली ती कितें करता त्या देंवसराच्या सैतानाच्या फुसलवण्याक बली जाता. ती चिंता जर तर तें आड वारलेलें फळ केल्यार आपूण देवा सारकें जाता म्हणून देवान सांगल्या प्रमाणे आयकोनच्या बदलाक आपुणूच देवा सारकें जावंक ती प्रयत्न करता आनी तिच्या सांगाता तिचो दादलोय आनी देखून मोगाच्यान ती फसवून पडटात. पूण मोरी माय केवळ देवा तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणटा. देखून मोगाच्यान तिका जायते संगती समजोवनात. तिका देवान जुजे मुखांत जुजेच्या सपना मुखांत कळीत केलें नेण त्या भुरग्याक हाडून इजिप्ता वच जाय म्हणून. देव तिच्या लागीं उलोवना तरी ती खालतेपणी वेता आनी ती फाटीं आयल्या उपरांत थंयसर भुरग्याक थंयसर देवाळांत भेटयता आसतना सिमांव प्रवादीन आनी हान्ना प्रवादीन सांगिल्लें तिका संपूर्ण तरान समजना तरी सगळें तिच्या काळजांत जगोवन दवरता. जेजू देवाळांत थंयसर सुकोवन वेता आसतना तिका समजना पूण सगळ संग तिच्या काळजांत जगोवन दवरता. जेजू मोगाच्यान थंयसर खुरीस वोवयता आसतनाय ती जायत्या दुखांत भरता. जेजूचे कश्ट वळवळे पळयता. जेजू कुर्सार मरता तिचे जीव कूड जेजू तिच्या उस्क्यार दवरतात आनी उपरांत ती सेपल्क्रांत दवरून ताका फातर लावन ती घरा वता. पूण मोगाच्यान पातयेणेन विस्वासान सगळें देवाच्या शब्दाक खालती मान घालून ती सोंसता. आमच्या जिवितांत मोगाच्यान जें कितें घडोवन आसा विशेश जावन ह्या कोरोना व्हायरस खरगा वेळार मोगाच्यान आमी स्विकार करूंक आसा. आमचो भारत देश स्वातंत्र्य जाला खंय तरी भ्रश्टाचार वाडलेलो आमी पळयता. राजकारणी विशेष भ्रश्टाचारान भरून दोबळ्या धाकच्यांचें शोशण करचें आमी पळयता. आमकां कसलेय दाखले जाय जे सरकारी दफ्तरांत आमी गेल्ल्या वेळार पळयता विशेष भ्रश्टाचार सगळ्या नितान विस्तारलेलो. तरी मोगाच्यान देवाचीं भुरगीं देवाच्या कुशेक आमी खालती मान घालून आमी जियेता. आनी मरये माय ती मोगाच्यान आमी पळयता एक तिसरो विशेष लक्षण आनी तें लक्षण एलिझाबेथान बरें गमान गेलें. देखून ती म्हणटा पयल्या वचनान 40 आनी 5 वळीर लूक चॅप्टर 1:45 देवान बसयलेल्यो संगती घडोवन येतले म्हणून सतमानलेली तूं कितले भागी. जें कितें देवान सांगलें देवान बसयलां तें सगळें घडोवन येतलें म्हण मरी माय सतमानली मोगाच्यान देखून ती भागी जाली. देखून मोगाच्यान आमी मरये मायेक लागीं जाल्ल्या वेळार आमी पातयेता आमच्या जिवितांत जें कितें घडटा सगळें देवान बसयल्ल्या प्रमाणे घडटा. तर मोगाच्यान मरये मायेचे भक्तीपणाक मोगाच्यान आमी चड आनी चड गूंड जावया. चड आनी चड वाडावळ आमी जडया. मरये मायेच्या एकवटांत आमी आसलेल्या वेळार मोगाच्यान आमी पातयेया मरये मायेच्या त्या स्वर्गारोहणांतय हांव आनी तूं भागीदार जाता. देव मरये मायेक सर्गार व्हरून गेल्लो म्हाका आनी तुकाय नव्या कुडीन रुपांतर जाल्ल्या कुडीन महिमेवंत कुडीन सरकार आपूण व्हरतलो. मरये माय सर्गा संवसाराची राणी ती सरकार मरये माये संगी आंजबडव्यां संगी सांता भक्तां संगी मोगाच्यान आमी ससनाक ते दैवीक स्वातंत्र्य दैवीक सुडका आमी अनुभव करतले. आनी देखून मरये मायेच्या विनवणेन मोगाच्यान आमच्या भारत देशा खातीर भारत देशाच्या फुडाऱ्यां खातीर सगळ्या संवसाराक विस्तारलेल्या मनशा कुळा खातीर मागया मोगाच्यान विशेश जावन ह्या कोरोना व्हायरस खरगातावन मरये मायेच्या विनवणेन आमी समेस्तांनी सुटका जोडच्याक आनी सर देवाचीं आशिर्वादां जोड घेवंक आमकां साध्य जावं दी. सांगात आमी म्हणया नामान मरये कोरपेन भरलेले समी तुजे सांगत आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन. आमी सगळीं आमकांच आमी मरये मायेक समर्पण दिवया. मरयेक समर्पण म्हजे राणये म्हज्या माये हांव म्हाका सगळोच तुका दिता. म्हजें भक्तीपण तुजें तें दाखोवच्याक आयच्या दिसा हांव तुका समर्पिता. म्हजे दोळे म्हजें कान म्हजें तोंड म्हजें काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरनासतना हे म्हज्या बोगाळमें हांव झुजो जाल्ल्या वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्या वरवीं. परतून मोगाच्यान तुमकां समेस्तां मरये मायेच्या स्वर्गारोहणाची सर आशिर्वादां बेसांव आनी कृपा हांव मागतां. आज भारत देशाचो स्वातंत्र्योत्सव सुडक परबेचो दीस. भारत देश खरेपणी सुडका जोड घेवन दी. सगळीं सुखा संतोशान विशेश जावन दुबळी धाकटी सयत सुखा संतोशान जिवंक साध्य जावन दी म्हणून तुमच्या समेस्त संगी हांव मागतां आनी तुमकां समेस्तांक बरो वर्तो आशिर्वादाचो दीस हांव मागतां. तर मरये माये संगी मेळोन मरये मायेचे स्तुती गायन आतां आमी गावया. म्हजो जीव सर्वेस्पराची होडवी गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय उल्हासता.
मुजो सुमिया नावडता देवा मोच्या तारोकातय उल्हासता आत्मो मोजो सुमियाक नावडता देवा मोच्या तारोकातय उल्हासता आत्मो मोजो सुमियाक नावडता देवा मोच्या तारोकातय उल्हासता आत्मो मोजो सुमियाक नावडता देवा मोच्या तारोकातय उल्हासता सुमोगनियाळता मोच्या रायात अवंदिता महांताची कीट संतोषान गायता सुमिया सोमोगनियाळता सोमी बोळदा गैता आपली प्रकाशित महिमा परगडता उद्वेदारा बसकेतान सकला घालता सोमी पळदा कैता आत्मो मोजो सोमियाक नावडता देवा मोच्या तारकातय उल्हासता आत्मो मोजो सोमियाक नावडता देवा मोच्या तारकातय उल्हासता सोमी कालत्यांक उबारता भुकेल्ल्यान धन दिव्यांनी भरता दुबळ्या धाकट्यांक तो दयेन सांबाळता सोमी कालत्यांक उबारता सोमियाची वडवी गायता मोच्या देवाक हांव वर्गां दिता उरतो तासो मोग आनी ताची दया सोमियाची वडवी गायता आत्मो मोजो सोमियाक नावडता देवा मोच्या तारकातय उल्हासता आत्मो मोजो सोमियाक नावडता देवा मोच्या तारकातय उल्हासता आत्मो मोजो सोमियाक नावडता देवा मोच्या तारकातय उल्हासता आत्मो मोजो सोमियाक नावडता देवा मोच्या